Like, subscribe and get notified. Chief Minister Pramod Sawant has insisted that as of date there is no involvement of any politician in any of the scams. He refused to reply to a query whether it was proper for the former Chief Secretary's purchase of land which he himself signed for conversion. वेगवेगळा म्हणजे कोणी लँड दिवन फटयला, कोणी नोकरी दिवन फटयला, कोणी बँकेचे घोटाळे केल्या, असले वेगवेगळ्या कॅश रिलेटेड जी सगळी हें सुरू आसा पळय, फ्रॉड सुरू आसा, ह्या सगळ्या फ्रॉडांचेर ट्रान्सपरंट रित्या तेजी इन्क्वायरी सुरू आहा. पुलिसांक फ्री हँड दिल्लो आसा. ती सगळे म्हणजे इन्क्लुडींग आमी म्हणटा तशें फातोर्डा टू लंडन हेज्या बाबतींत सुद्दां सगळी कडेन जे आहा पळय न्ही हेजी इन्क्वायरी ही डिटेलान सुरू आसा. त्या खातीर खंयसरूच कोणाचोच इंटरफियरन्स आहा त्या गोश्टींनी ना. म्हाका दिसता पुलीस इज ऑन रायट ट्रॅक. म्हणजे आतां कुडचड्यार जालें, कुडचड्यार तर ते आनी एक बँक फ्रॉड येयला, परत आतां म्हापसा जालो, म्हापसा आनी एक कोणी तरी प्रॉपर्टी स्कॅम काडला, परत आज हांवें आतां पेपरार वाचतालो पर्वरी जालो, पर्वरी आनी कोण तरी आसा. म्हणजे सगळ्या अशा पद्दतीचे लोकांक जे फटयत आसले पळय न्ही, निदान लोक आतां अलर्ट जाल्या. आमी लोकांक आव्हान केल्या उपरांत सगळी कडेन येवन लोक फायल करपाक लागल्या. त्याती हे कोणूच जे आसा पळय न्ही हातूंतल्यान सुटचे ना. कारण सेम वे कुडचड्याची केस आतां भितर उडयल्या उपरांत 17 जाणांनी केल्या, एक केस एकटो येनासलो. आमी भितर उडयल्या उपरांतूच लोक फायल करता हें प्रूव जालें न्ही. कुडचड्याची सुरवातीक एकूय केस आमी सुरवातीक एकट्याक सांगून जेन्ना फायल करपाक लायली, ताज्या उपरांत आयज काल 17 जाणांनी केसी फायल केल्ली आसा. खंयसरूच खंयच्याच गजालीचें पॉलिटिकल इन्वॉल्वमेंट आजून पर्यंत दिसून येवंक ना खंयच्याच केसीसच्या बाबतींत, एज फॉर एज इन्फॉर्मेशन फ्रॉम द पुलीस. आयक, तुका एकट्याक धरून भितर उडयलो मरे, मागीर तूं आनी खंय न्यूज पळयता तर. कॅबिनेटान वेरियस इश्यूजचेर डिस्कशन जाता. कारण कॅबिनेट जेन्ना मेळटा तेन्ना कॅबिनेटांतले अजेंडा पास जातात, बट सरकारांतले वेगवेगळे विशय जे आसता पळय न्हू, त्या सरकारांतल्या वेगवेगळ्या विशयाचेर डिस्कशन जें आसा हें रुटीन जायत आसता. धरलो मरे ते एकट्याक, खंयचो एकटो इंजिनियराक धरलो. हय, आजुनूय म्हणजे अशें आसलेल्यांक सगळ्यांक धरता. ओके, थँक्यू. It is sub judice as a matter. Watch on Herald TV.